Residents of Gokul Housing Board in Fatoda were inconvenienced after a contractor allegedly began concrete work without obtaining the necessary permissions and without following proper safety measures. पब्लिक गटर वो कळ्ळें तुका न्ही आनी हांगा इल्लिगली म्हणजे ते कन्स्ट्रक्शन रस्त्याचेरूच गाडी लायल्या आनी ते आपलें काम करपाक लागला तो गटर ओपन केला तेंच्यांनी आनी आपल्या जाय भशेन केला कळ्ळें तुका न्ही आतां PWDचे इंजिनियर हांवें सगळ्यांक कंप्लेंट दिल्ली तुजे इंजिनियर मागीर तुगे म्युन्सिपालिटी मागीर तुगेले तिनी तुजे हे आसा ते आमदार जे लागता ते आमकां मडगांव फातोडा आनी हे तांचे कडचे आमदारा कडेन सुद्दां हांवें पर्सनली उलयलो बट तांकां हे कांय कळनासतना हेंच्यांनी हे आतां गटर ओपन केला आनी आख्खो हांगा ट्राफीक हो एक्चुअली कितें सांग हो एक्चुअली ट्राफीक हांगा इतलें जाता हांगा थंय सिग्नलां कळ्ळें तुका न्ही सिग्नला लागून हांगा इतलें ट्राफीक जाता चावस जाता आनी हांगा हे मदींच गाडी लावन आनी हे काम चालू केलां तेंच्यांनी हेतून सरकाराचो रोल कांयच ना तीन ऑथॉरिटी लागता हांगा एक PWD लागता एक म्युन्सिपालिटी लागता आनी एक WRD लागता सो ते आपल्या जाय तशे म्हणल्यार काम केलें हांवें लेटर केलें थंय कळ्ळें तुका न्ही ते म्हणटा आमी काय परमिशन दिवना विदाउट परमिशन हे म्हणलें काम चालू आहा आनी दुसरें म्हणल्यार हाका पब्लीक न्यूसन्स कळ्ळें तुका न्ही सेक्शन 268 आनी 283 कळ्ळें तुका न्ही 283 लागता तांकां बिकॉज ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ तुगेले पब्लीक वे नॅविगेशन ऑफ लायन आनी तुजे पब्लीक न्यूसन्स 268 जी आसा ती दोन्ही सेक्शनां कॉन्ट्रॅक्टराचेर लागपा जाय एक्चुअली हे आतां इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसतना हे काम करप एक्चुअली अत्यंत बरोबर न्ही आनी कोणाची परमिशन नासतना आनी कांय करनासतना हे काम म्हणलें चलता हाका कोण म्हणलें विचारपी ना हेजो कोण आवय बापूय ना कळ्ळें तुका न्ही काम कोण तरी करपा लागला हे चालू आहा कळ्ळें तुका न्ही